बापाची पुताच्यानी पवित्रात्मे चनवे आमीन मुझा मगच्चनु आयसो दिस संसार निमाणो भेस्तर अंग दोन संगती आमच्या मध्ये असा आईच्या दिसा जेजून एवक्रिस्त आणि या सकाचे संस्करणी हे दोन सक्रमेंट कडलो स्मरणिक दिस संसार मुझा मगच्च आज या सकाचो दिस संसार आज एवक्रिस्त घडलो दिस संसार तिसरे निमाणे जेवणान जेजून आपल्या शिसांचे पाय धरलो या सकाळच्या वेळा एक घडीभर आम्ही नियाळ करूंक जाय आज एक घडीभर दळदंपी आम्ही आज या दिसा हांवें कशें जिवंक आसा या दिसा आज सुमेज काकूत म्हजे देवन येवं दी एक खालते जिवीत आमी जिवया आयचो दीस एक मागण्याच्या स्पिरितान भरलो दीस आमी जावन जिवया सुमेची कृपा आमचेर वाळून येवं दी सुमेची सकत आमचेर वाळून येवं दी प्रायस लॉर्ड म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या मध्ये टेस्टिमनी असा ॲग्नेल महिम ताम त्याची बरी टेस्टिमनी ऐकूया मागीर आम्ही शिकवण्यात येले बसून आम्ही निया चड करया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव मायमसन उलयतां ॲग्नेल पचेको म्हाजे नॅकान खूब प्रॉब्लम आसलेले ब्रदर प्रकाशीक सांगले फोन करून मातशें म्हाजे नॅक खूब दुखता तेणेन मागले तेणेन आनी म्हाजे नॅकाक देवान हात लायलो बरो केले आनी पयले सुवातेर म्हाजे घराचे प्रॉब्लम आसलेले घराचे प्रॉब्लम कोणें पयशे दिवंक जाय आसलेले म्हाका घर घेवंक जाय आसलेले ते पयशे मेवले आनी घर घेतले देवाक आर्गां देवाक महिमा आनी म्हाजे भयणीच्या चेड्याक कोवीड इंजेक्शन लायलेले तो खूब शीक आसलेलो खोकली जोर ताप देंवत नासलेलो ताका उलोवंक ताकत येयनासलेले हांवें ब्रदर प्रकाशाचे ताका धाडले व्हिडियो आनी ताणेंनी भाग घेतले आराधनान आनी तोय बरो जालो देवाक आर्गां देवाक महिमा स्तुती हालेलुया जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34-35 एक नव उपदेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळी जाता तुमी म्हजे शीस म्हूण खरेंच कळी जातले म्हज्या मोगाचे न्हू आज शीस म्हणटगीर आमकां तुमी एकामेकाचो मोग करा जर आमी एकामेकाचो मोग करनासतना दुरसोन आसा आमच्या मिसावांक करता आसतना जायते फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आज जायते संगती आमी संगते भशेन ध्यान दिवंक आसा कित्याक म्हळ्यार आज निमाणो ब्रेस्तार आज जेजू उठलो आपल्या शिसांचे ताणें भाय दिले शिसांनी चिंतलो तो राई गवळी आनी कितें जाय थंय चिंतले जेजू म्हणटा जशें हांवें केलां तशें तुमी करा कित्याक खालतेपण कितें म्हणून जेजू ह्या संवसाराक येवन म्हाका आनी तुका ताणें दाखोवन दिले म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फावटी आमी आमच्या मिसावान जावं फुरो आमच्या आत्मीक जिवितान जावं फुरो आमी हरिकडे दुरसातां फुरपुरतां जाय तरी कितेंय करता आमी फुरपुरतां जावं फुरी खंयचे खंयचे कामां करता फुरपुरतां आनी कोणाचें कितें काम करचें फुरपुरतां जें कितें फुरपुरून केल्लें वय जालां तें तांकां प्रतिफळ तांच्यातच मेळना आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा जेजू म्हणटा स्वयं जेजू म्हणटा जशें हांवें केलां तशें तुमी करा आज म्हज्या इश्टाचो पांय धुवचे सोड एटलिस्ट ताचो ताणें बरें उलोवंक म्हाका जाता अनिमाणो ब्रेस्तार हांव आचारण करूं वेता आसतना ह्या अनिमाण ब्रेस्तारच्या ह्या मिसच्या बलिदानाक भाग घेता आसतना आज कोणा कडेन हांव उलयनासतना आसा मोग म्हजे करूंक जायना जावं फुरो हांव कोणा लागीं रागार आसा कोणा लागीं द्वेश चलोवन आसा कोणाच्या फाटल्यान खबरो करते आसा कोणाचें नांव पाड करते आसा कोणा वण सकयल घालते आसा म्हजे मिसांव खरें म्हज्या मिसांव अर्थ आसा की तर जेजून आपल्या शिसांचे पांय धरले म्हाका ताणें दाखयलें हांवें कशें करचें म्हणलें विशांत आज हांव कितें करनासा चान्स मेळटा आज एक दीस आसा म्हज्या मोगाचे न्हू भाव भोव बरो आपुर्बायचो दीस जावन आसा आयसो कित्याक निमाणो ब्रेस्तार बारी आपुर्बायचो दीस जावन आसा एक कॉल करा उलया तांचे सांगा जेजून म्हणला म्हाका जशें हांवें कसो तुजो मोग केला
तशेंच तूं पेलांचो मोग कर. हांवें जें कितें केलां म्हाका बक्षी. हांवें तुज्या फाटल्यान जायतें उलयलां, जायतें दुर्स जालां, नाका नाकारलीं उतरां उलयलां. एक उतार म्हणा पळयात सर्गीचे तुज्या आयच्या मिसावांक अर्थ मेळटले. आयच्या मिसावान तेका खरी समजुणी आसतली. भडकय नाका तेका एकामेकां फाटल्यान. कित्याक म्हणल्यार देवसाराची कामां ती जावन आसा. देवसार हर एक कडेन जेजूच्या फाटल्यान फसोंक म्हूण चिंतले. जेजून ताचेर जैत वेले. त्या खातीर हो पाशांव निमाणो ब्रेस्तार निमाणो शुक्र आलोलीचो सनवार आमकां पळया केदे व्हरते दिसे जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर आमी खंय आसा हांव परतून या. म्हज्या मोगाचेर आमी जुआं प्रमाणे शुभ वर्तान 13:34 आनी 5 ओळी देखून जेवणार्थान तो उठलो. देखून जेवणार्थान तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर कांडोर एक तुवालो ताणे पेंकटा बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुंक लागलो. आपल्या शिसांच्या सांजेर तेस घडता. म्हज्या मोगाचेर वयली मुस्तके सगळे जे कितें ताका चिंतला जावं फुडें राय जाता आनी कितें सगळें चिंतलां लोकांनी ह्या त्या शिसांनी चिंतला फुडें वयली मुस्तकी ताणें काडली आनी पेंटाक एक काम येली बरी ताणें तुवालो मारलो. म्हज्या मोगाचेर थंय बँड जाता. जेजू पळया सगळोच तो खालतो जाता म्हज्या मोगाचेर आनी उदक येता आपल्या शिसांचे पांय तोडूंक सुरू करता. ताचे सांगलो जुदासी आसलो. जुदासाचे पांय ताणें धुले. कोणाकी ताणें एक कोणाकी तें वयर सकयल म्हूण पळोवना. सगळ्यांक एकच लेवलाक तांचो ताणें बूक केलो. म्हज्या मोगाचेर आमच्या मोगांत आज कितें आसा? आमच्या मोगांत अप एंड डावन आसा गी. म्हजो मोग कोणें केला तांचो मात्र हांव चड मोग करता. म्हजे लेगीत कोण उलयनात तांचे लेगीत हांव उलोवन आसा गी मोग करनासा गी ना. कित्याक म्हज्या मोगांत आज येरुपेरू म्हणल्यार अप एंड डावन आसा. आज जेजू पळय जण एकलो एकच लेवलार मोग करता. तांचे पांय धुता, पांयचो उमाव घेता. पळय केदी व्हडली खालती काय जेजू आमकां दाखयता. आज ते जेजूक आमी युक्रिस्ता द्वारे घेता आसतना त्या सुमेची एक धेक आमी घेवंक जाय. मात्र हे सुम्या म्हाकाय तुज्या बरें करूंक शिकय. म्हाकाय खालतो कर. कोण तो खालतो जाता तो वर्तो जाता. परतून म्हज्या मोगाचेर मुखार या. आनी आपल्या पेंकटा बांदिल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. प्रायज द लॉर्ड. म्हणजे जेम्स चॅप्टर 4:6 पूण तो दिता कृपा आनी की वर्ती. कित्याक म्हणा जी भक्षणाची कृपा जेजू तावन मात्र मेळूंक साध्य आसा. म्हज्या मोगाचेर संवसारीक खंयच्याय व्यक्ती तावन आमकां कृपा मेळना. हांव साळे दिसांतले एक घडीत हांव तुमकां सांगता. हांगा जायतो भक्षणाचें एक हें आसलें. एक काजारी जोडी ताच्या जिवितांत अनेक प्रॉब्लम्स आसले गी. ती दोगांय जाणां विंगड जायचे म्हूण थारायले. घरच्यांक कोणाक कळीत नासले. ती अब्रोड भायल्या गांवांत आसली. कोणाक कळीत नासले. इवन तुमकांय कळचें ना कोण म्हण. कित्याक हांव कोणाचें नांव हांगा मेन्शन करना. आनी ती युजली एका घरांत रावतात. कांय प्रॉब्लम्स ना. भितरल्यान तांचे एक अंडरस्टँडींग आसले की तुजे आनी म्हजे सारके ताळपणां. कित्याक आनी सांगलें ब्रदर आमकां दिवंक जायना ते टॅस्ट म्हणी. तूं केदा तूं एग्जाम्पल दिता आसतना आमचे टॅस्ट म्हणून तूं दी म्हण तांणी म्हाका म्हणलें. हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आनी अशें जालें की तांणी सगळें डिसायड केलें. तांणी एग्रीमेंट करून घेतलें की आमी पयस पयस रावचें नॅक्स्ट मंथांत. हांव आमी सांगात रावचें नाका. आनी आमी डायवोर्स दिवया. कित्याक म्हाका आनी तुका ताळ पडना. कित्याक तें बरें कामार आसा वय बरें काम आसा कांय प्रॉब्लम्स ना. म्हज्या मोगाचें न्हू कोणी एक आराधन आमचें तांकां धाडलें. घोवांक धाडलें. घोवांनी आराधन पळयल्या दीस बॉक्सानाच्या पांवड्याची विशीं शिकोवण आसली. आनी ताका पळयत आसतना हें आराधन कितें एक स्पर्श जालें. उतार ते काळजां ती कितें की एक सिंदल्या बरी जालें. कितें की उजो पेटोवंक लागलो. आनी तो परतुनी पटी गोंडोर परतुनी पटी आराधन पळयलें ताणें. तो म्हणटा की ते आराधन 4 पळयलें. आनी त्या आराधनांत म्हाका एकच उतार म्हज्या काळजाक तोपल्या बरी जाता तोपल्या बरी जाता तोपल्या बरी जाता. म्हाका तें परिवर्तन जायचें म्हूण कळ्ळें. आनी हांव तेच कामाक वचना ब्रदर. हांव घरा रावलो. देमी गेल्लो. सगळें दार हांवें बंद केलें. हांव युक्रेस्तांतल्या जेजूक पळोवंक हांव वस्तू वेळ रडलो. जेजू तुवें जुदासाचो पांय धुलय. तो घात करता म्हूण जाणा आसलो. तो तुका विकृत करता म्हूण जाणा आसलो. तुका कुर्साचें मरण कितें मेळचेर आसा म्हूण तुवें सगळें जाणां आसलें. तूं जाल्यारय त्या जुदास तुवें पांय धुवन येसून. आज ह्या लग्ना जिवितान म्हाका दिल्ल्या बायलेक म्हाका सोसून व्हरूंक जायना की जेजू म्हाका एक कृपा दी. आमी विंगड रावना जेजू. हांव म्हज्या बायलें बक्षिता. हांव हांकारांची येना येदो म्हणजे म्हज्यात पयशेच्या गमेंडांची येना. जेजू प्लीज म्हजी भातकां बक्षी म्हजी काकूत कर. आनी मुखार हे चिंताक हांव चिंतना जेजू.
मात्र न्हय आनी विंगडान वसन हांव जेजू. सुमार 1 आवर तो दुकानी गळोन तो मागणी करी लागलो म्हज्या मोगाचें. तो म्हणटा की 3 वर्सां नातें समाधान अशें एक समाधान तुज्या मोतीन देवन आयली गी. तो म्हणटा की पयल्या राती म्हाका अली बरी न्हीद पडली गी, म्हाका बऱ्यांतली बरी न्हीद पडली त्या राती. कांयच प्रॉब्लम जायनासतना एक असर्य म्हणल्यार बरी त्या जिवितान वळोंक लागले. ते मुखा मोळे एक कुशेन भरले. म्हज्या मोगाचें सांजेर भायर बायल आयलें उन्हें नातली ती. आनी तेणें सावी डोरां घालच्या पयलीं आनी दार उक्तें केलें आनी विचारलें तेणें तूं कशें आसा. ह्या बायलेक अजाप जालें, कितें म्हूण कळीत ना जालें. परतून तो विचार तुका च्या जाय की तो कॉफी जाय की कितें करीशी की. बायल कांयच उलोव ना. मागीर तो सगळें जावंक तो म्हणालो बस म्हाका उलोवंक आसा. आराधन गान दवरलें. बायलेनी आराधन पळयलें, घोवांनी परतून आराधन पळयलें. तें आराधन जावंक आनी बायले कडेन म्हणा लागलो तो हांवें कितेंय सूख केलां म्हाका बक्षी. कित्याक म्हणल्यार आमी फलां तर ह्या म्हयन्या एंड आमी विंगड वचचें चिंतलां. कित्याक आमकां काजारी सक्रामेंत जेजून घडलो आनी आमचो साक्षीदार जावन आसलो तो देव आमच्या सांगात आसा. आमी त्या देवाक सोड, देवसारा घेवन विंगड जावचें नाका. देवाक सोड, देवसारा सांगात आमी जिवचें नाका. आमकां देव जाय, आमकां देव जाय. आमकां कितें उरलां ह्या संवसारांत, आमकां देव जाय. जें कितें म्हजी सूक जालें म्हाका बक्षी. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचें ताणें बायलेक पटलून घेवन बॉक्सांनी मारलें. ती दोग जाण दोळान ती दुखां गळोवंक लागली आनी एकरीस तिची हरकत दिवंक लागली. म्हज्या मोगाचें आतां ती खंय वचना, त्याच घरा आसा, समाधानी आसा, मागण्याचो स्पिरीत आसा. हर एक दीस आमचो व्हिडियो पळोवन आसा देवा हरकत दिवन आसा म्हज्या मोगाचें. म्हज्या मोगाचें जशें जेजून केलें तशें आमी करूंक जाय. मुखार ह्या पसून पवित्र पुस्तकीच म्हणा, ह्या पसून पवित्र पुस्तकी म्हणटा देव गर्व्यां मुखार रावता. देव गर्व्यां मुखार रावता. कित्याक म्हणा बक्षणें दिन जाल्यार म्हजे भितर गर्व आसा. हांव खालतो जायना, म्हजे भितर गर्व आसा. हांव फाटल्यान तांचीच निंदा करता, म्हजे भितर गर्व आसा. जाय तेणें फुरपुरता फुरपुरता हर एक कामां तो फुरपुरता. थोडे आमच्यान करूंक जायना, दुसऱ्यान करूंक दिती ना. थोडे पटी आमी करता, आमकां नांव जायचें. थोडे पटी आमी खंयचे मागण्याचे खंयची बरी बरी कामां आमी करता, आमकां नांव जायचें. हांवें केलां म्हजें, हांव इतलें करता, हांव इतलें काम करता. म्हज्या मोगाचें खालती काय जेजूचें मिसां हांव पळयां. खालती कायचें जावन आसा मुखार पूण खालत्यांक कृपा दिता. खालत्यांक कृपा दिता. आज खालतीपणान तूं कितेंय करतय, तुका खंडी जावन डॅफिनेटली कृपा मेळटा. गर्वान भरून तूं कितें करतय ताचो प्रतिफळ तुका हांगाच मेळटा. कित्याक म्हळ्यार तुजी शाबासकी, तुजें नांव काडीचें मायकर आनी हरेकान तुजें नांव काडीचें. नांव काडिना तुका समाधान भोगता, बेजार भोगता. म्हज्या मोगाचें जेजूचें राज ते न्हय, जेजूचें राज खालतीकायचें जावन आसा. त्या खातीर ह्या निमाणें ब्रेस्तर आज आमी खालतीकाय पांगरूंक जाय. मुखार आमी ह्या म्हज्या मोगाचें 1 पेटर 5:6 पयल्या पेद्रूच्या पत्रांत 5:26 बोली देखून देवाच्या बळवंत हाता खाल, देखून देवाच्या बळवंत हाता खाल तुमकांच तुमी खालती करा, तुमकांच तुमी खालती करा. खालती कणान आमी जियोव्या. म्हज्या मोगाचें जो कोण खालतो जाता तो वर्त जाता. परतो म्हणटा खालती कायचे तेणे आज पांगरूच्या खातीर मागव्या. अशें ताणें निश्चीत केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. ताणें निश्चीत केल्ल्या दिसा तो तुका वयर उबारतलो. निश्चीत केल्ल्या दिसा तुज्या जिवितांत बरेपणां देवन येतली. निश्चीत केल्ल्या दिसा तुज्या जिवितांत आशिर्वाद देवन येतले. मिका chapter 6:8 मिका प्रवाद पुस्तकांत 9:8 वळी म्हणटा की मनशा कितें बरें आनी सरेस्पर तुज्या कडचें कितें आशेता. मनशा कितें बरें सरेस्पर देव तुज्या कडच्यान कितें आशेता तें तुका सांगलां. तें तुका सांगलां न्यायनितीचे आचरण, न्यायनितीचे आचरण, विश्वासीपणाचो मोग, विश्वासपणाचो मोग आनी देवाकडे खालतेपणान चलप. देवाकडे खालतेपणान चलचे हे मात्र देव तुज्या तावन आशेता. तर म्हज्या मोगाचो देव आमच्याले वडवली मागणी, वडवले उपास, वडवले ग्रेस काय पयशे आनी कितें देवा सांगा. खालती कायची आज काळीज देव म्हजे तावन तुजे तावन आशेता. हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. हांचे तो दुसरें कांयच आमचो देव आशेना. आमचे देव वडवडले बली विसारना. आमचो देव तुजे आनी म्हजे खालते काळीज विसारता. त्या खातीर म्हणटा की जेजू बळे आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. कित्याक त्या जेजूचे बपवित्र काळजा सारके आमचे काळीज जावन दी म्हणून आमी मागया. म्हज्या मोगाचें John 13:8 जो हांव प्रमाणे शुभवर्तान 13:8 म्हणटा की पेद्रून ताका म्हळें, पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय दुख हांव तुका केदेकच सोडिना, म्हजे पांय दुख हांव तुका केदेकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, जेजून ताका म्हळें
हाँ तुका दुईना जाल्यार म्हज्या सांगता तुका वांटो आसचो ना, म्हज्या मगाचे न्हू जर आमी एकामेकाचो पांय धुना बुदुयना एकामेकाक बक्षिना एकामेकाक आमी आज बक्षाने मागना तर ह्या जेवणां ती तुमी चिंतून घ्या. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार हे जेवण सावन आसा, वो उडास सावन आसा निमाण्या ब्रेस्तार असो आमी खालती काय एकामेकाक माया मोगान जेवंक जे कितें कोणालेगीत तुका राग आसा एक फोन कर. पळय हांवें त्या दीस तुवें अशें नाका जाल्लें उलयलां, त्या दीस तुका दुरसला, म्हाका तुवें उलयलें उतार लागलां, जावं फर हांव इतलें कर न्ही तुवें त्या दीस म्हाका सांगलें म्हाका दुखलां, जावं फर तुका हांवें समजून घेवना, म्हजें बी चड काम तुवें केलाय तुका हांवें समजून घेवना, म्हाका बक्षी कोणी जावं दी तुज्या बायलेचे रबगावाचे राग आसा एक उतार उलय आसा. कितेंय सोडून हें जालां सोड दोड जालां बक्षी. कित्याक म्हणल्यार आज ह्या ह्या संस्कारांत तुज्या आमी भितर सरता आसतना सुमेची कृपा आमी अनुभव करया, सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. कित्याक आज म्हजो आनी तुजो बोक्षणाचो दीस जावन आसा. आज चड आनी चड मागणें करा. आज फाल्यां परवा हे तीन दीस सुमया सांगात आमी रावया, पवित्रपणान जिवंक आनी मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार उपास करया, ल्हानसो मागणें करया, म्हज्या मोगा जाता तितलो मागणें करया. जाता तितलें म्हणून माध्यानपरा दैवी काकुतीचो तेर्स आमी 3:30 वरार आमी घालतले हांव युट्यूबार. दहकन पळया, दहकन पळया आनी पळोवन भाग्य या तेर्सान, भाग्य या म्हज्या मोगाचे न्हू 3:30 वरार लायव्ह वर आसतलें, भाग्य या. आनी तशेंच सगळो दीस सगळी रात मातशें तो तेर्स आसतलो. शेनवारा एग्जॅक्टली 5:30 वरां तेर्स आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू 9:00 दैवी काकुतीचे निमाणे शुक्रार थावन आसतले. हे 9 दीस 9 वेळा तुमी भाग्य या. सुकें नाकात म्हज्या मोगाचे न्हू. एक घडी बरो आमच्या दोळ्या दामपया. आज सोम्या लागीं मागया, सोम्या खालते काळीच खालते काळीचे काळीच म्हाका फावो कर. म्हजे भितर गर्वान भरले, रागान भरले, मसरान भरले, हांकारान भरले हे काळीज म्हजे तोंड काड. एक निर्मोळ काळीज म्हाका दी जेजू. तुज्या काळजा सारखे कर म्हजे काळीज जेजू. बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू. बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी 5 पटी हेच मागणें म्हणया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जोळ्या दोळ्या दापया. आमची जिवी समेचा समर्पण ह्या गायनाच्या भाग्य म्हणून यावर. जेजून आपल्या शिसांसू केलू घेतल्या, उठून घेतलो तूं आणू आपल्या हाता. कामरा ताणे बांदिलो ओतले उदा कैदाना. दूख लागलो आपल्या आज सेवा करचे भाग म्हाका फावो करचे. आज जावं फुरो म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या शेजारांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरग्याचे म्हज्या जमतींत, म्हज्या फिरग्या कुटुंबां मदीं एक वाव करून तुवें म्हाका देणें दिला. देणें दिल्ल्या खातीर हांव तुका वर्गायता. आनी वावर करता आसतना प्रुपर नासतना, कोणाचें नांव पाड करनासतना, घरांत दुकान नासतना तुवें कशें सेवा केलें तीच सेवा आज करू करपाक बळ सकत लाभायचें. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस एक आशिर्वाद असो जावं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू कोणी म्हणू ब्रेसर वर्सान वर्सा आमच्या जिविता उडासांक आसलो निमाणो ब्रेसर जावं दी. कितें बक्षणाचो आशिर्वाद असो आयचो दीस सगळो म्हाका मेळटा. एक कॉल करा तुमच्या दिसमा, एक कॉल करा तुमी उलयनातल्या कडेन, एक कॉल करा कोणाचेरूय तुमकां बेजार आसा बरं एक मोगाची दोन उतरां उलया. आनी सांजेच्या
सरामाने जणेकली तुमच्या तुमच्या इगर्जे वसूंक आसा अवकास आसा जाल्यार तुमी जॉयन जाय ना मागण्यांक दीस खर्च करा. प्रेज द लॉर्ड.